सरकार शेतकी मळार कितलो गंभीर आसा हें तांच्या शेतकी धोरण तयार करपाच्या वाटचाली समजता. 9 वर्सांनी गोंयांक शेतकी धोरणाची जाग. 3 ऑगस्ट 2012 शेतकी धोरण तयार करपाक समिती वेंचली. नरेंद्र सावयकार समितीचो अध्यक्ष. 40 वांगड्यांची समिती. मार्च 2014 म्हळ्यार सुमार 1.5 वर्सान धोरणाचो ड्राफ्ट तयार जालो. मार्च 2014 सावयकारान वेंचणुकेक उबो रावपाक जाय म्हूण अध्यक्षपद सोडलें. अध्यक्ष नाशिल्ल्यान धोरणाचो ड्राफ्ट आडकलो. ड्राफ्टाक समितीची मान्यतायेची गरज आशिल्ली. 9 वर्सांत रमेश तवडकार, विजय सरदेसाय, बाबू कवळेकार हांचे कडेन शेतकी खातें आशिल्लें. 2022 रवी शेतकी मंत्री जालो आनी ताणें ह्या धोरणाक हात लायतना जून 2023 समिती रिकॉन्स्टिट्यूट केली. रवी नायकान समितीचें अध्यक्षपद स्वता कडेन दवरलां. 9 वर्सांत आदल्या समितींतले चडशे अधिकारी निवृत्त जाले. नव्या समितींत आतां नुस्तेमारी खात्याकूय सुवात दिल्या. आदल्या शेतकी धोरण समितींत 40 जाण आशिल्ले. रवी नायकाच्या अध्यक्षते खाला 27 वांगड्यांची समिती आसा. आदल्या समितींतले सगळेच अधिकारी निवृत्त जाल्यात. आदल्या समितींत नुस्तेमारी खातें नाशिल्लें. हे समितींत आसा. पुनर्रचना केल्ले समितीन धोरणांत नव्यो गजाली घालपाक सुचोवणी दिल्या. मार्केट, डिजिटायझेशन, इन्शुरन्स, शिक्षण आनी कायद्याचेर फोकस. केंद्राच्या आदारान गोंयची सर्वांगीण उदरगत करता म्हूण ढोल बडोवपी भाजपा सरकाराक 2014 ते 2023 मेरेन शेतकी धोरणाचें बंद पडिल्लें काम फुडें व्हरपाक वेळूच मेळूंक ना. शेतकी मंत्री रवी नायक धोरण तयार करून चालीक लावपाक आनी कितलो वेळ घेता ताचेर आतां सगळ्यांची नजर. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.